काणयेचें नांव वजन. बरयणार स्टॅन अगेरा मुल्की. वाचन नवीन पेरा सुरतकल. वजन. आपूण खंयसर आसा म्हणून समजोवंक तो कश्टालो. दोळे अंधकारांत आवृत्त जाल्ले. मेकळो जावचें सलीस न्हय. भोवशा हें एक सोपाण जावन आसा. ताका नक्की कळीत नासलें. आपलें नांव समेत तो त्या घडये विसराल्लो. ताणें हालचे प्रयत्न केले. ताका त्रास जाले. जिवांत वजन भरिल्लें. दुखीचीं तरंगां शिरांनी पाशार जालीं. आसा आनी फडाफडेन तो सड पडलो. ताचे हात पांय हाल्ले. स्त्रियेचो परिचीत कांपेरो स्वर. भोवशा तो मतीर आयलो. किट्टा मतीर आयलो. देवाक अर्गां. एक मोठो ताळो गाजलो. किट्टा तसो उडास सडील जालो. आपणाचें नांव कृष्णाराव. कांपेऱ्या स्वरांत उलयल्ली ती स्त्री हेर कोणूय न्हय, बगार ताची धर्मपतीण सरासू. पटापट ताची दोगां चेडवां भुरग्यांचें प्रतिरूप मतींत उपयोन आयलें. आमी आमचे प्रयत्न केलां. दाक्तेराचे भाशेन दुसऱ्यान जाप दिली. तितल्या वयर तो सकयल आपटाल्लो जाल्ल्यान तकलेच्या शिरांनी जायतें बादाक जालां. पाटी कणयाचें बोळ सुकलां. वाचल्यार कितल्या मट्टाक तो सरको जातलो म्हूण सांगचें सलीस न्हय. एक कुसू सांपोवन दडाल्या. हो, तर आपूण आस्पात्रेंत आसां. हांगासर कसो पावलो? तरी दूख आनी वजन सोपाण न्हय. पयशांची फिकीर तूं करिनाका. मोठो ताळो परत प्रसार जालो. किट्टा म्हजो मनीस. स्वर कर्स हांव पळयतलों. किट्टाक त्या ताळ्याची परिचय जाली. भुजंग शेट्टीक सलीसायेन तो वळखलो. फाटल्या 25 वर्सां तावन ताणें एका दनयाची सेवा केल्ली. सुरवेर लायकपाक पळोवंक ताका नमी हारलो. उपरांत भुजंग शेट्टीन आपले सर वहिवाटाचो ताका मॅनेजर केल्लो. वहिवाटाची जबाबदारी कृष्णरावाच्या माथ्यार घालून भुजंग शेट्टीन आपले राजकीय चटवटिकेंत मोत केंद्रीगत केल्ली. MLA MP जावची सपनां जिवंत दवरली. तुमी खर्चाची फिकीर करूंक नासल्यान तो येदोळ वाचून उरला. दाक्तेरान आपली चिंतनां उसारलीं. साध्य आसच्या मट्टाक आमी झुजतेल्या. भुजंग शेट्टीन आपणाक सांडून घालूंक ना. देवासारको मनीस. विघ्नांत आदार दिवन आसा. पूण आपणाक कितें जालां? आस्पत्रेंत कशें पावलां? कसलें अवघड हें? उलोवंक तोंड उगडटना ताका ऑक्सिजन मास्काचो स्पर्श जालो. उजव्या हाताक सुवीत ओपन ग्लुकोजाची बोतल उमकळिल्ल्या परी ताका भास जालें. हालचें प्रयत्न करतना तो अस्कतकायेन वळवळ्ळो. तो ताकाच वजन भरीत जाल्लो. जडायेतावन सुटका आशिल्लो. हें वजन फकत कुडीन मात न्हय, काळजांत आनी आत्म्यांतय आसले जिन्सी ताका भोगलें. सडीत चिंतूंक शकनासतना तो आमाल्या परी निर्द्रेस्त जालो. परत जाग जावन दोळे उक्ते करचे प्रयत्न करतना कितलीं वरां पाशार जाल्लीं म्हूण ताका खबर नासली. काळोखांतावन मुक्त जावचें अनिवार्य जाल्लें. फडाफड दूख आनी वजनाद्वारी तो लाचार जाल्लो. प्रयत्नपूर्वक ताणें दोळे उगडले. मस्क रुपां सवकास नितळ जावंक लागलीं. हुस्को पाटोवन भोंवती आसची उबे आसची मनशां, ताची पतीण आनी भुरगीं. दाक्तेर आनी नर्स भुजंग शेट्टी आनी ताच्या वहिवाटांत कृष्णरावाक मजत करचो सहायक नारायण. किट्टान उलोवचें प्रयत्न केलें. फकत फिरंगोणी मात्र भायर निकळ्ळी. तूं उलयनाका. दाक्तेरान ताकीद दिली. निशक्त स्थितींत बोर घालिनाका. विराम करी जाय. दाक्तेरान तपासण केलें. नर्सान मजत केली. तो सामा जातलो मूं सरासून दाक्तेराक विचारलें. हांवें बाप्पानाड देवळांत पुजा आनी 100 निर्गतिकांक जेवण बसयलां. तुज्या देवाचेर भरवोसो दवर. दाक्तेरान धैर्य दिलें. सामा जातलो. तूं फिकीर करिनाका. भुजंग शेट्टीन तोंड उक्तें गेलें. तो मतीर आयला. बेगीन सारके स्थितीक येतलो.
भुजंग शेट्टीक देखताना किट्टाच्या काळजांत उमाळो बरोवन आयलो. नौकारांतय ताणें दाखोवचो हुस्को देखताना किट्टाची चिंची सकल सलवंक लागली. वजन दणसूंक लागलें. ताच्यान उलोवंक जालें ना. दोळ्यांनी आपशेंच दुकां उदेली. दाक्तेराच्या आदेशा प्रमाणें पेशंटाक सुशेग दिवच्या बाबतींत सोर भायर निकळ्ळीं. मुखल्या दिसांनी किट्टेच्या स्थितींत विशेश बरेंपण जालें ना. 1-2 उतरां तो जायते त्रासान उलयतलो. भितरले थळमळे ताका सतयताले. अकरेचे दीस लागीं आसात म्हणजे बेंदें वचतलें. तसो उडास सुदरून आयिल्लो. आपूण आस्पत्रेक कसो पावला म्हणच्या सवालाक जाप तो जाणा जाल्लो. गेले त्या शेनवाराचो दीस. सावकाराच्या वहिवटा संगी 3 दीस बेंगळूर तुमकूर भोंवन फाटीं येतच भुजंग शेट्टी संगी ताची मिलाकात जावंक नातल्ली. घरा गेल्ल्या तवळ सावकारनीन तो तापान न्हिदला म्हूण तिलसिल्लें. नारायणाक सांगाता घेवन ताणें दिसभर काम मुखार सरलें. 30 एकरे सुवातेर सागोळ्ळी, नारळ, पोपळां म्हणून कामा विणें एक घडी पाशार जायनातली. कामेल्यांचेर नियंत्रण दवरून काम करोवची जावन आसली किट्टाची विशेश शाती. त्या शेनवारा सांजेर हातयांच्या वहिवटाचो दुडू सावकारणीच्या हातान दिवन नारायणाक सांगाता घेवन तो आपल्या स्कुटराचेर करावळी बाराक गेल्लो. बारांत एक पेग घेतस नारायणान गरजेचें काम आसा म्हणून जागो खाली केल्लो. किट्टान एकसुरें सडीत 2 पेग गळयल्ले. कृष्णारावाचें घर सुमार 4 किलोमीटर पयस. त्या मातये रस्त्यार तो सदां स्कुटर चलयतलो. पावसान माती भिजोवन किचड जाताना स्कुटराक विराम दिवन तो चलोवन वेतालो. 3 किलोमिटराचो रस्तो काबार जातच वाटेर रुकडाचो मोटकोर सांको मेळटलो. सांको दुरस्ती करूंक गरजी दिल्ली पंचायत कचेरींत विशव घेताली. 12 मिटर लांब आनी 1.5 मिटर रुंदायेच्या रुकडाच्या सांक्यार चडावत स्कुटर आनी सायकल सावार धैर्यान देवानासतना पाशार जाताले. पोकळ काळजाचे वाहनांतल्यान देंवन लोटून व्हरताले. सकाळीं कामाक येताना कृष्णरावूय आपले स्कुटर संख्येचेर सदां लोडून हाडटालो. पूण रातीं करावळी बारान शेकल्ल्या उपरांत ताचें स्कुटर संख्येचेर नॉन स्टॉप एक्सप्रेस जातलें. त्या रातीं कितें जालें म्हूण अर्थ करच्या पयलें ताचें स्कुटर संख्येच्या मदेगात पोळ्यान इसरून वळान शेवटाल्लें. कोणेय पळोवंक नातलें तर भोवशा 25 फुटी सकला आपटाल्ल्या किट्टाची जिणी व्हळाच्या उदकान बुडोवन समाप्त जाता आसली. पूण सायकलार येवच्या एकल्यान पयशिल्ल्यान आनी देखिल्लें जाल्ल्यान हेरांची मजत घेवन मोतीर नातल्या किट्टाक ताणें उखलून घरा पावयल्लो. उपरांत भुजंग शेट्टीक ही खबर मेळटच आस्पत्रेक घालची विलेवारी केल्ली. कुंभ सांग्याक तुजें आनी स्कुटराचें वजन घेवंक जालें ना. सरासून घोवाक विवरण दिलें. देवान भुजंग शेट्टीक आमकां देवा रुपार धाडिल्ल्यान तूं समाज जातलोय म्हणचो भरवसो म्हाका आतां उदेला. ताणें आपल्या खर्चार शहरांत स्पेशलिस्टांक हाडून तुजी चिकित्सा केली. सावकाराची आत्मीयता आयकतना ताचें काळीज वजनान फुमार जालें. सांक्यान मनीस आनी स्कुटराचें वजन सोसूंक जायनासतना सकला घालून ताका हळू केल्लो. पूण आपल्या काळजांतलें वजन आपूण कशें हळू घालूं? ताच्या दोळ्यांनी दुखाचे थेंबे पाजरले. रडताय कित्याक? सरासून घोवाचीं दुखां पुसलीं. देवाचेर भरवसो दवर. नितीवंत मनशांक देव सोडून घालिना. नितीवंत? ताचें अंतस्करण जागें जालें. मरच्या पयलें आपणें हें वजन हळू करीत जाय. चड तेंप वाचता म्हणसो भरवसो ताणें होगडायिल्लो. मरण भोव लागीं पावलां म्हणचे बरी ताका भोगतालें. म्हाका सावकारा लागीं उलोवंक आसा. ताची जीब अदीक त्रासान हुळहुळ्ळी. तो येतलो, हांव ताका तिळसितां, तिणें आश्वासन दिलें. त्या सांजेर नारायणासवय भुजंग शेट्टीचें आगमन जालें. आपल्या बायलेक कुडांतल्यान भायर वचोंक किट्टान हातभाशेन कळयलें. तिणें जागो खाली केलो. सावकाराच्या दोळ्यांक नदर मेळोवंक किट्टान आर्गालो. कसो आसा तूं? भुजंग शेट्टीन सवाल केलें. म्हाका तुमचे लागीं उलोवंक आसा. नित्राण करस भायर निकळ्ळी. पयलें तूं बरो जा. भुजंग शेट्टीन ताचो हात पुसलो. भोवशा तितलो वेळ म्हजे लागीं ना. किट्टा उस्कारलो. धन्या, हांव देवाचो आनी तुजो गुन्यांवकार जावन आसा.
हांवें चूक आदारल्या, म्हाका माफ कर. तकलेंत आवट जाल्ल्या बरी उलयनाका, भुजंग शेट्टीन ताकीद दिली. व्हाळान पडटना तकलेक मार जावन हाचो मेंदू गिरगिरला आसतलो. हांव कितलो खोटो म्हूण तूं नेणाय, किट्टान रडोवन कुटक्या कुटक्या उतरांनी मुखार सरलें. राजकीय कार्यांनी मेतेर जावन नासता तुवें पातळीन तुजो सोर वयवाट म्हज्या खांद्यार गेल्लोय. हांवें हाचो चूक फायदो उठयलो. आमी विकिल्ल्या हर एका मालाचेर गुपीत कमिशन दवर म्हज्या खासगी अकावंटाक गेलें. तुका गिरायका सांगेशी इदा लेन देन नातिल्ल्यान म्हजो दगलबाज सलीसयेन धांपून गेलो. असल्या खोट्या मनशाचो जीव बचाव करन तुवें दाखयिल्लें बरें मोन देखतना म्हाका आज म्हजीच लज दिसोंक लागल्या. देवान म्हाका शिक्षा दिली. आपली चूक वळखून किट्टाक कुडींत आनी अंतस्करणांत वजन हळू जाल्ले बरी भोगलें. दुकां वळोन दोळे आनी पोले भिजिल्ले. अवचित्त भुजंग शेट्टीचें मुखामळ सावळेलें. आवाक जाल्ले जिन्सी ताणें 2 मिनटां फाटीं काडलीं. तोंडातावन एक शब्द तो उलयलो ना. तो घुंवन सरारां भायर सरलो. नारायणाक कितें प्रतिक्रिया दिवचें म्हूण सुचतालें ना. कृष्णरावाचेर एक शुन्य नदर घालन ताणें सवकास आपल्या धनयाचो पाटलाव केलो. रुखा पंदरा वयिल्ल्या कारांत चालकाची बसका घेतली भुजंग शेट्टीन. बगलेच्या बसकेर आपलें वजन गळोवन नारायणान दार धांपलें. 3 कासांचो. भुजंग शेट्टीचे दोळे आकट्या बरी पेटले. गुन्यांव वळखून आपणाकच उंच उबारूंक पळयता. म्हजी उंचाय आनी छाती तो नेणा. तो तुमकूर बेटेर आसतना तुवें ताची चोरी धर म्हज्या गुमानाक हाडली आनी हांवें म्हज्या मनशांद्वारी कीळ सडील करन सांख्याची फळी निसरावन किट्टाचें वजन वळान देंवयलें. हें सत फकत म्हजें आनी तुजे मदें उरोंक जाय. तिसऱ्याच्या कानान पडलें तर सत्राय. आनी एक विशय, ह्या फुडें म्हज्या वयवाटाची जबाबदारी तूं घेतलोय. पाताक वळखून किट्टान आपल्या अंतस्करणाचें वजन हळू केलें. ताच्या पातकाक फावो ती शिक्षा दिवन हांवें म्हज्या परीकपणाचें वजन निकळयलें. काराक जीव भरलो आनी रगबासान मुखार धांवलें.